अरे आता हांव कितें जाला हेल्पफुल तो भुरगो हांव 5 मिनट जालें म्हळ्यार सकाळ म्हणे तो भुरगो रेड्या बरें हिंग पावलो सोडपाक पावलो म्हणटकूच तो एक अननोन मनशांक गेलो रेडो हिंग येतालो आनी सुमार मोरलेस 2 म्हयने जाला तो हिंग आसतालो अजिबात आज कितें जालें तो वयता आसतना थिंग गेलो आनी तो भुरगो थिंग पाव केला तो रेड येयलो तो तेजे गवट्याचे माल हिंग आसा हेचो रगत थिंग आसा म्हाका तेका 108 आपलो आनी एम्बुलन्स आयलो आता मडगांव हॉस्पिटलां पावच्या तो एक्सपायर जालो सो हांव म्हणटा आज 2 म्हयने जाले रेड्याची कोणाची हावसपूस सुद्दां ना जाल्यार हांव मागता ह्या एनिमल हजबेंड्री कडेन मागता की प्लीज वी आर रिक्वेस्टिंग यू कायंडली दोराय तेका व्हराय ना जाल्यार कोण व्हरून खंय मारे तो लोकांक शेतां वचपाक दिना लोकांक स्पेशली बायलां फाटल्यान लागता बायल म्हणटकूच बायलां दामता दादल्यांनी बसूं करना तो म्हणजे कोणें शेतांक वच न्हू ना कारण गांवांतूय बस न्हू हे बायलां सगळे एक भिरांत पडलो आहा म्हणजे आज ती भिरांत तेणें दाखयली रेड्यान त्या भुरग्याच्या हितूमान त्या खातीर मागता आमी कोणें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना पुलीस कोणें ऑथॉरिटीन तेका वचो आनी हिंगाचो गांव तो क्लियर करचो आनी गांवांत शांती दिवची हें आमचें मागणें आहा प्लीज आनी आमकां सांगपाक कांय ना कित्याक तो भायर पडलो तेगे घरा दूख जाली म्हणटकूच तुमचें आतां ते भाशेन रिक्वेस्ट करता तुमकां रिक्वेस्ट करता गांवचे पूण कांयले तेका दोन वचो सोदून काडचो कोणाक तो फायंड आवट करचो मोस्ट प्रॉब्ली तो मेळपा ना कोणाक येतो आपल्याक गेल्ले पासून न्हू मुटले त्या खातीर मागता प्लीज एनिमल हजबेंड्री मागता प्लीज येयाय आनी धुराय आनी व्हराय ह्या लोकांक रिलीफ दियाय रेडो येवन आमकां त्रास करता म्हणल्यार गांवच्या भुरग्यांनी आमी वचोन तरी म्युनिसिपालिटी आमगे केअर घेना कंप्लेंट खंय केल्ली तुमी म्युनिसिपालिटीन केली ती कंप्लेंट घेना आनी आमी कितें कशें करतले सांग पळोवया आज कितें जालें हांगा मागीर आतां येवन रेड्याक असो पळयतालो मशीन ते मशीन करता वयल्यान खंयच्यान येवन धांवत येवन तेणी उडी मारली आनी तेका सामकें फाळून सगळें उडयल्लें गे आनी कांय ना आतां कांय मनशान ना तो अशें म्हणून मातशें म्युनिसिपालिटी लोकांनी तेंका मातशें केअर घे म्हणून कितें जाल्यार आमच्या गांवांत लोकांक केअर घेयना ते आमकां नळा बील लायटी बील फारीक करना रोखडें दारां येता बिलां घेवन आमच्या हें कितें गेलें फॉर्मान हाडून दिलें कित्याक पासून दिलें तें आमकां खबर ना म्हणटा हो रेड सगल्यांक मारपा येता सगळ्या बायलां शेतां वचोन दिना दादले बाय चेडवां कोण्णा शेतां वचोन फाटीं लागता आमगे तरी आमगे भुरग्यांनी वाड्या भुरग्यांनी घरा भुरग्यांनी वचोन सगळे कंप्लेन असो असो रेडो जाता म्हणून त्रास करता म्हणून तरी हे भुरग्याक म्युनिसिपालिटी केअर घेयना आनी म्युनिसिपालिटी कित्याक वचूंक जाय ती हे आमच्या गरीबा लोकांक पळयना म्युनिसिपालिटी कित्याक वचूंक जाय सांग पळोवया तेंका मातशें म्युनिसिपालिटी तेंका सांग मागीर केअर घे म्हणून गांवकारा लोकांक केअर करना ते फक्त पयशे घालून पळयता आमच्या गरीबांक पळयना ते आज हेचे खातीर एकट्या जीव हें जालो आज हेचे खातीर एकट्या जिवाचे खेळ जीव गेलो आज आनी कितल्या लोकांक मारी म्हण हिशोब ना आमी गरीब लोक सदांच शेतांत वयता उठोन त्याच्या फाटीं तो मारल्यालो जबाबदार कोण तुजें नांव कितें म्हाजें विनंती गांवकर वयल्यान आहलेलो झाडामा थंयच्यान तो हो रवींद्र थंय गेलो न्हू त्याक तेणी थंयच्यान येवन धांवन येवन मारला हो तेंगे न्हू रेडो ना तेंगे न्हू तो कोणा म्हणटा 2 म्हयने जाले तो हांगा आसलेले हय कितें करता हो सदां असो भोंवून न्हू तो राती तेंगे रेड्या उड्या येता ती मागीर रातची धांवन येता मागीर वयता म्हणून आज सामको येवन तो धांवत तेंगे फुडें हो तुमकां शेतां सुद्दां वचोन दिना ना शेतां खंय वचपा तो आसले ते वाटेन वचपाना मारून उडोवपाचो मनशान ना जाल्यार इतलें आज हेजे खातीर ताणें एकट्या जीव घेतलो एकट्या घेतलो आनी पयर एक बायले कोणा फाटी लागलो गो ती बायल बरी झाडार जळली झाडार जळली नाल्यार तिचो जीव खाता आसलो न्हू म्हणजे तुमी एक बेगीच्या बेगीन धरून व्हरचो म्हणून मागतात हय ते कोणी धरून व्हर नाल्यार आर्माक फार मारून ते आमकां कांय न्हू म्हणून हेजे मुखार आनी जीव वचोंक जायना जायना आमगे गांवांक नाका न्हू तो तुजें नांव कितें म्हजें नांव विद्या गांवकार आज आमी आसात ते पांजरकणी हांगा आसात आनी आज पांजरकणी हांगा एक इन्सिडेंट जालो तो म्हणजे जाले एक खंय तरी जगा वयलो जो रेडो आसा वो ह्या जाग्याचेर येयलो ही जी गोरवां आसा थंय येयलो आनी एक भुरग्याक सिंग मारून तेणें आख्खो गळ तेगे चिरून उडयलो आनी तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जालो आज पांजरकणी गांवाक एक दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा कित्याक काय म्हळ्यार हो जो भुरगो आसा हो बरो भुरगो वो तेजी गोरवां आसात वो
आपल्याली गोरवांची देखभाल जो आसा हो भुरगो स्वता आपूण करतालो आणि हो भुरगो मोनो असले कारणान एका गोरवांची खूब आवड असली आणि ह्या गोरवां खातीर तो खूब तळमळटालो. पूण आज ताका ह्या संवसारांतल्यान ना केले कडेन आसा. तो सुद्धा खंयच तरी 2 म्हयने जाले एक रेडो जो आसा हो हांगा येवन रावपाक लागलो आणि हो रेडो इतले लोकांक त्रास केल्या तेणे, इतली लोकां फाटी लागला. हेचे पयलीं कितलेशे लोकांक तेणी इंजर्ड केले कडेन आसा. तेणी कंप्लेनूय दिले कडेन आसा पूण अजुनूय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा पावलो ना. आतां आमी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा कोता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सुद्धा इन्फॉर्म केल्या म्हणटात पूण अजुनूय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येयला ना आनी हेजे खातीर आज हेगेलो जीव गेलो. आमचे लोक आनीक सगळी चड करून बायलो मागतात की बेगीच्या बेगीन हेजो बंदोबस्त करचो म्हण रेड्याचो. ना जाल्यार हो आनी कितले जाणां जीव घेतलो हेंय कळपाक टायम उरपाना म्हणून. हेजे ही बायलां जेन्ना शेतां वयतात ती आतां भिवन वयतात सामकी. त्यांची पोटां सामकी दुखले कडेन आसा की केन्ना काय हो आमकां येवन फाटल्यान मारीत काय म्हणून. म्हणटरेक आज कुंकळे पुलीस जे आसात जो PI आसा डायगो ग्रासियस यांची टीम जी आसा पुलिसांची ती सध्या हांगा पावले कडेन आसा. पंचनामे चालू आसा. आतां पळोवया हेजे मुखार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या रेड्याक केन्ना धरून तेजो बंदोबस्त करता तो.